नमस्कार. नातालाची परब सुरू जाल्या आणि 1 डिसेंबराक जशें 3 डिसेंबराक फ्रांसीस झेवियराचें फेस्त जालें म्हणटकूच नातालाची धबधब नातालाचो परबेचो सुरवात जाता. पळयलें आसतलें तुमी हांगासर आमचें फेर्रांव फॅमिली मदीं हांव येयल्लें आसा आणि आमचे बाय पर्पेचुआ हेणें हांगासर आल्फियाद म्हणटा तें आमचें ट्रेडिशन हें ट्रेडिशन ते आजुनूय दवरता. तेन्ना पर्पेचुआ बाय म्हाका सांग, तूं हें सगळें नातालाची परब आतां हें कशें करूंक शकता? ही आमची नातालांची परब एकदम उर्बेन आमी साजरा करूंक सोदता. तशें पयलीं आमी आमचे बरें शॉपिंग करता, मॅटेरियल्स हाडटा आनी आमचो वर्सावळीचे आमचे पळय दर्जी आसा ते घरांनी येवन आमकां बरे नवे मॉडल्स फॅशन डिजायनिंगाचे भाशेन ते घरा कडेन येवन आमकां जाय तसली मोद करून आमी विस्तीत करता. म्हाका खूब उमेद दिसली पर्पेचुआ बाय की आयज काल लोक मॉलांनी वयता आनी व्हडल्या फॅशन हेतूर वयता मॉलांनी आनी ते डिजायनर क्लोथ्स घेता. पूण तुवें आमचें जें ट्रेडिशन आसा आल्फियाद हाडून घरा कडेन जे बरे मोद तेंचे कडल्यान करपाची आनी जी ट्रेडिशनल मोदीचें जें तुमी इस्तीद बा सगळें करता तें तुवें आजुनूय दवरला. तो तुमचे घरा हो सदांच तुमचे हांगासर येवन आमचे जे आल्फियाद आहा हे सदांच तुमचे मदीं येता? हय, हो आमचो आल्फियाद बाब आग्नेय डिकॉस्टा फुड्याचो गांवान तो इतले प्रवास करून व्हडले गांवान येता फकत ह्या सिजनान शिवपाक की आमकां इतली उमेद आमची भागता. जायते भाशेन आमी फॅशन आमचे मॉडल्स ड्रेस करपाक. आमच्या गोंयकारां मदीं एक ट्रेडिशन आसा आनी अशें ट्रेडिशन आसा की काजरां, लग्नां किंवा फेस्तां किंवा बाकीचे जे आमचे सण आसा हे साजरे करता आसतना आमच्या गोंयकार ज्यो बायलो आसल्यो हांकां दर्जी आल्फियाद घरा कडेन येताले आनी तेंचे सगळें वेवस्थीत तांकां जाय तशें तांकां जशें मोदी जाय जशें डिजायनी जाय तशें ते करून दिताले. हे आतां थोडे खूब एकदम कमी अशे आल्फियाद उरलेले आसा आनी तें ट्रेडिशन आयजूय आमच्या गांवांत आमच्या सातिस्त्यां आसलेली खोर्लेर रावणारी फेर्रांव फॅमिली आसा हेंच्यांनी आजुनूय हें केलां. तर आल्फियाद बाब हें पळय तूं आतां जें काम करता हें काम कितल्या वर्सां सावन तूं करता? म्हाका सुमार 25 वर्सां सावन तूं हेंगेर येता? 20-30 वर्सां ना हेंगेर येवपाक लागल्यार म्हाका दिसता हांव सोडून जाल्यार जातली 10 वर्सां तरी. पूण पयलीं हांव वचपा भायर हें ट्रेडिशन तुवें दवरलेलें आसा आनी हें ट्रेडिशन तुवें दवरलां आनी हें अशें हें जें आमकां वेरी रेर पळोवपाक मेवता. आमच्या बालपणी आमी अशें हें पळयतालीं पूण आयज आमच्या गोंयांत जायते भायले सगळे येता रोप येता आनी हो रोप आमी हांगासरल्यान मॉलांच्यान घेता बाकीच्या हितूनच्यान घेता. पूण हें तुवें ट्रेडिशन हांगासर दवरलां आनी आमची कलाकारी आमची जी आर्ट आसा ही आर्ट आमचें ट्रेडिशन जें आसा हें घरा कडेन येवन बाकीचे जशें इस्तीद जशें सायो आनी बाकीचे जे आमकां गावन्स आनी कितें लागता क्रिसमसाक त्या भायर आमच्या वर्साचें कितें लागता आमकां तें तांचे कडल्यान शिंवोन घेवप. फ्रोंजो म्हण नाका आनी बॅड कवर्स म्हण नाका कर्टन्स म्हण नाका जशें डिजायनी आसता जशें नोयें हें आमी घालता आमच्या फेस्ताक सगळें नोयें आमी उजार करता आनी ताका लागून ही नातालांची परब जी आसा ही आमच्या गोंयांत एक खाशेली परब आनी आख्खी इंडिया आनी आख्खें वर्ल्ड हें गोंय सारक्या ल्हान राज्या कडेन हें ट्रेडिशन आमी जपोवन दवरलां ताकाच लागून पळयता.